सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासनांक नोमान तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासनांक नोमान तुका. तूं बोवळतो, तूं पदवेदार, तुजी मोहिमा सगळ्याक फांगता. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासनांक नोमान तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासनांक नोमान तुका. आयज आमी मागणें करुया फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत मागणें करूंक सांगतात लिजन ऑफ मेरी. तेच पळय मागणें करुया रोकेसिना फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान तुका दोरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तूं सोड जाणवायेची सोर. खुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताचे जाणवाये शिवाय दुसरी कसलीच जाणवाय आपणाक नाका म्हूण भाग्यवंत पावलून निद्रारलोले तेंच मोनान गळोवन भाग्यवंत आंतोन मारिया जाकारियासान खुर्साचें पिशेपण सोड जाणवाये परस वर्ती जाणवाय म्हूण उतरान आनी देखीन शिकयले. तांच्या पावलांनी चलून आमी खुर्सायिल्ल्या जेजूचो दिसान दीस चड लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. बिरशेबा सोडून जाकोब हारानाचे वाटेक लागलो. एका जाग्यार पावतोच दीस दारार पडलोलो देखून ताणें थंय रात सारली. थंय आसलेल्या फातरां मदलो एक फातर घेवन ताणें आपलें उशें केलें आनी तो आड पडलो. तेन्ना ताका एक सपन पडलें. थंय एक निसण आसली. ती सोमनीर थावन स्वर्गांत तेंगताली आनी देवाचे दूत तिचेर चोडटा देंवताले आनी तिचे वयर सर्वेस्पर आसलो. आनी तो म्हणटालो, हांव सर्वेस्पर, तुज्या बापा आब्रामाचो देव आनी आयजकाचो देव. तूं आड पडलाय तो देश तुजे आनी तुजे संस्थेचे आदीन हांव करतलो. तुजी संसद दुरीच्या कोणया परी वाडटली आनी तूं अस्तंतेक आनी उदेंतीक, उत्तरेक आनी दक्षिणेक वाडोवन वेतलोय. तुजे उदेशी आनी तुजे संस्थे उदेशी पृथ्वीच्या सगळ्या कुळांचेर आशिर्वाद पडटलो. पळय, हांव तुज्या सांगाता आसां. तूं येताय थंयसर हांव तुका सांबाळटलो आनी तुका परतो ह्या देशान हाडटलो. कित्याक हांवें बासायला ते शार्ती पळयल्या शिवाय हांव तुका सोडचो ना. तेन्ना आपले न्हिदेंतलो उठून जाकोबान म्हळें, खरेपणी ह्या जाग्यार देव आसा
कोणाची म्हाका खबर नासली. भियोन ताणें म्हळें, कितली भिरांकूळ स्वाद, हें खरीपणी देवाचें घर. हो स्वर्गाचो दारवंटो. भोव सकाळीं उठून जाकोबान उशें केलेलो फातर घेतलो आनी यादगिरी कसो तो थंय उबो करून दवरलो आनी ताच्या माथ्यार तेल ओतलें. त्या जाग्याक बेतेल म्हूण ताणें नांव दिलें, पूण ह्या शाराक आदीं लूज म्हणटालीं. जाकोबान असो सोपूत घेतलो, देव म्हज्या सांगाता आसत जाल्यार आनी हे वाटेन चलतना म्हाका सांबाळीत जाल्यार, म्हाका जेवंक खांक आनी न्हेसूंक पांघरूंक दीत जाल्यार, आनी हांव सुरक्षीत म्हज्या बापाच्या घरा परतोन जाल्यार सर्वेस्पर जातलो म्हजो देव आनी एक यादगिरी कसो हांव उबो करून दवरलेलो हो फातर देवाचें घर जातलो. देवाचें उतर हें, साबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. आनी एक फावट, म्हज्या देवा हांव तुजेर हांव विस्वास दवरतां. जो मनीस भोव व्हडच्या देवाक शरणा येता आनी सदपदवेदाराचे सावळेक भिरांत घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरतां. साबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तुका वायट करूंक सोदलेल्या शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पांकोट्यांनी तो तुका लिबयतलो. ताच्या पाखां खाल ताका आसरो मेळटलो. साबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसूम केलो, शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरपण पोरसोळायलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हळें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाट जालेली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगवस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका त्याच्या आंगवस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हळें, भियों नाका दुवे, तुज्या वावरतान तुका बरी केली. तेच घडयेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक घडबड करतालो तें पळोवन जेजून म्हळें, भायर सरा, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें जावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान देव जाकोबाक सांगता, पळय, हांव तुज्या सांगाता आसां, तूं वेताय थंय सोर, हांव तुका सांबाळटलो आनी तुका परत ह्या देसान हाडटलो. तुका वासायल्या ते शार्ती पावयल्या शिवाय हांव तुका सोडचो ना. पळय मोगाळ भाव भयणीनो, आमकांय अनुभव आसा कसो देव आमच्या सांगाता आसा, कसो देव आमकां सांबाळटा, कसो देव आमचो
वासायलां ताणें तें सारथी पावयल्या शिवाय आमकां सोडिना. इतलो मोगाळ देव देखून आमी देवाक सदांच आर्गां दिवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू पयले सुवातेर 12 वर्सां रोगपाट जालेली बायल बरी कोत्ता, तिका बरेपण हाडटा, पेकोवणी हाडटा आनी अधिकाऱ्याची धूव मेलेली आसा ती परतून तिका जिवण करता. जिवीत दितेल्या जेजूक, पेकोवणी आनी बरेपण दितेल्या जेजूक आमी आर्गां दिवया आनी आमच्याय जिवितान बरेपण आनी पेकोवणी हाडूंक जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन. Pettoi amci dana, त्याच बरोबर आमची चिंतना, म्हणटा तसली कर वरदाना, बद्दल सोमया आमची मोना. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान नवो भेटयता, प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ताकसोरो भेटयता, दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणांनी तोळसांव आनी सर्गींचें सूख सोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी
unsorgi tuka soy, unsorgi tuka soy, Sorvespora cena vieta takazoi, Sorvespora cena vieta takazoi, unsorgi tukazoi, unsorgi tuka soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निजणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच फोरेंच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bawartaco gotmor gotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भायेमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोबेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवान दोन दुता, भाग्यवान आंतोन मारिया जाकारिया आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा, सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेणोत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्का आनी तुजे कुशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या राबोंक यो. जिवीत आमचें बोलदूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. कोटाय तुजी दी तूं दी बुसवण आमकां आड तुजी. संतोश तुजो आमकां दी. फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बोलदूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. सरपत पेदारा आनी काकोतकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनायक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेली बरी जावंक
आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता। हे पिढींत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागता। हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं। प्रार्थुया। बापा, येद्या व्हडक्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय, सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाकणू। हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं। सर्वेस्पोर तुमचे सावे आसूं। सर्वोद्वेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोलिश्वासा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय, संवसारान माटो घालाय। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो। आमेन।